आज ह्या जेवणाक एक आंबेगोजी करया म्हण जालें. म्हाका एक म्हज्या फ्रेंडान ಸ್ವಲ್ಪ आंबो हाडून दिलो. तांतूर 4 पिकील आंबो सोलांनी समात धुल्ले आनी सोलांनी काडले आनी हंतत कत्तनी सोलांनी काडून व्हरलेले हंगा हिडून दवरले. हाका मीठ घालें. आतां 2 मिरसांगे कच्च्यो घालता आनी समाची अशी स्मॅश करता. लायक स्मॅश करून जेता तुमकां दाखयता. मागीर हिंग घालचें, सासाम करबेव जाय जाल्यार उडदा दाळी घालायचं, फोण्ण घालचें. ಸ್ವಲ್ಪ ಹಿಂಗು ಜವು ಹಿಂಗ ಉದ್ದ ಜವು घालता आता पळयलें ना करूं कांय कश्ट ना, खावच्या रुचीत जेवणा वाटतं. पळयाचे फोण्ण घाल्ले, सासाम करबेव हिंगू उडदा दाळी घाल न्ही नाका म्हणून घाललें त्याला घाला. हें आतां लायक करून मिक्स करया आनी ते हिंगू हांतूचे चिकेचे आनी खंयचे स्मॅश करता पुरे करता हिंग घरान जाल्ले गोज्ज्यो. हाका एक ಸ್ವಲ್ಪ ಕೊತ್ತಂಬರಿ पाल घालता वयल्यान पुरे जाता न्ही. एक ग्लास जाता. पळयलें ना वयल्यान गार्निश करचें का कोथंबरी पाल घाल्ले. हें बोट्टान चिवन अशी चिवन खावचें भारी लायक जाता. हे जेवणा वेळार तुम्ही एक वेळा कोण पळयात जेवण तुमकां बरें तशें बरो. हांव सांगिल्लें म्हाका कोण की ऑफिसा आसतना म्हाका हाण दिवचें आशिल्लें केन्ना एक श्रीनिवास भटमाम म्हणून. ताणें केन्नाय तागेले बायलेन करता आनी एक कंडा म्हाका घालून दिवचें आशिल्लें. म्हाका त्या म्हळ्यार तितलो जीव भयंकर आतां करची ना जाल्यार हाजी आंब आशिल्लें उडक आशिल्लें तशी तुमकां एक सांगया म्हणून. ताका मेन हिंगू आनी नाल्ल जाल्यान पण दिवका. कोण पळयात तुमी मागीर सांगात म्हाका कशें जालें म्हणून. पळयलें ना तुमी. बाय.